नमस्कार, परत एकदा स्वागत तुमचे सगळ्यांचे 54th इफिक देशातले इंटरनॅशनल तसेच लोकल सगळे जे कलाकार आहात त्यांची आम्ही गाठभेट घेतात. ह्या दिसांनी आता पयरच्यान गोवन हे सेक्शन स्टार्ट जाल्लें आसा. एक मुवीज हे जाले रिलीज जायत आहा. त्या संदर्भान म्हणजे ह्या वर्साची कोंकणी मुवी आनी ताची लेवल खंय पावला हो एक बारीकसो आमी पळोवपाचो रिव्ह्यू घेवपाचो एक कोशिश करता, यत्न करता. आमच्या वांगडा आसात गोंयाचे अशेच जे नामणीचे फिल्म मेकर बाब स्वप्नील शेटकार. स्वप्नील, स्वागत. थँक्यू. हाव यू डुईंग? ऑल गुड. न्ही, ऑल गुड बरोबर आहा, पण जशें हांव पळयतां तुका 2 दिसां 3 दीस जाले पळयता, तूं फक्त मुवीज पळोवंक येता. ह्या वर्सा कांय ना तुजें? ना, ह्या वर्सा म्हजें पर्सनल तरी कांय ना, बट लकिली आमच्या गोंयचें एक फिल्म इंडियन पॅनोरमान आसा, शॉर्ट फिल्म सदाबहार. सो तेंय पळयलें काल. दॅट वॉज अ प्राऊड थिंग फॉर अस, फॉर ऑल गोवन्स एक्चुली, गेटिंग इन टू इंडियन पॅनोरमा. बट अपार्ट फ्रॉम दॅट म्हजें पर्सनल कांय ना एफर्ट. इंडियन पॅनोरमा इज हे वेगळी गोष्ट. आतां जे आमी डेडिकेटेड जे आमकां हेका आहा गोवन फिल्म्सा, तूंय करीत आयला, तुजोय रेकॉर्ड आसा, खूब आसा. सो खंय पावला कशें दिसता? आमचो जो लेवल आमकां चडत वयर सरपाचें आहा, खंय पावला दिसता? इफ यू टॉक अबाउट फिल्म्स, आमच्या फिल्माच्या बद्दल जर उलयतलो जाल्यार आय फील आमी वयर वचपाच्या जाग्यार मातशें खंय तरी एक तर सॅच्युरेट जाल्या किंवा सकयल वचपाच्या वाटेन लागल्या. ज्या तरेचे फिल्म्स आय डोंट नो. आय वॉच 1 to गुड फिल्म्स ऑल्सो इन गोवन सेक्शन, बट 1-2 फिल्म्स पळयलीं जांचो स्टँडर्ड पळोवन अशें दिसूना की दे डिजर्व टू बी इन द इफी. आय डोंट वॉन्ट टू डिमोटिवेट एनी वन, कित्याक खुबशे यंग फिल्म मेकर्स आसात. आमी झगडूनच हांगा हो स्लॉट करून घेतिल्लो 10 वर्सां पयलीं. बट आय फील गोवन सेक्शन म्हणून जर आमी डेडिकेटेडली करता आनी इफ इट्स ओन्ली फॉर गोवन ऑडियन्स देन दॅट डजंट मेक एनी सेन्स. इफी भितर जर आमी गोवन फिल्म्स जर लायतात आनी इफ इट्स नॉट इन द ऑफिशियल सिलेक्शन इंडियन पॅनोरमान जर ना, आनी तरी आसतना एक गव्हर्मेंटान किंवा गोंयच्या फिल्म मेकर्सांनी जर एफर्ट्स घेवन जर सेक्शन घातला जाल्यार आय फील की बेस्ट ऑफ द बेस्ट गोवन फिल्म जी आसा, डजंट मॅटर की ती ह्याच वर्सा केल्या काय 2 वर्सां पयलीं केल्या. इट कूड बी आमची जी पयलींची सुद्दां खूब बरी फिल्म्स आयिल्लीं आसा तीं आसपाक शकता. एनीथींग इट कूड बी. बट वी नीड टू कॅम्पेन दोज फिल्म्स टू इंटरनॅशनल डेलिगेट्स जे कोण आयिल्ले आसात, फिल्म मेकर्स कोण आयिल्ले आसात, डिस्ट्रिब्युटर्स कोण आयिल्ले आसात, दे शूड कम अँड वॉच अवर फिल्म्स. देन दॅट इज गोईंग टू हेल्प अस. फक्त आमची फिल्म्स लायली आनी क्रू कास्ट आनी आमचे गोवन लोकल्स येवन ते पळयला, दॅट कॅन बी इवन फॉर गोवन फिल्म फेस्टिवल न्ही. सो आय स्ट्रॉंगली फील की दॅट इज गोईंग समवेअर इन अ व्हेरी रॉंग डिरेक्शन. तुवें अशें म्हणलें की घडये मातशें सकयल देंवता लेवल, अजून देंवता गोवन फिल्म्सांचेर. तुज्या मते वॉट इज द क्रायटेरिया फॉर बींग अ गोवन फिल्म? पळय आमी जेन्ना गोवन म्हणटा फिल्म पळय, गोंयान रिलीज जालें म्हणून गोवन क्रायटेरिया सांग. ओके, सो एज एवरीवन सेज की फिल्मा खातीर लँग्वेज म्हणटा ती केन्ना क्रायटेरिया नासता. फिल्माक कांयच बॅरियर नासता, टू बी व्हेरी फ्रँक. ना जॉग्राफिकल ना लँग्वेज. बट वेन वी से गोवन फिल्म, there are two things we have to consider. एक तर की it should be made with lot of Goan elements in the film, scripting wise असं it कोणी येऊन करूंक शकता ते. It could be a non-Goan person who make a film which is related to Goan ambience or Goan days आमी म्हणटात every time. सो ताजे रिलेटेड कितें आसपाक शकता, गोंयचो एक खंयच्या इन्सिडंटाचेर आसपाक शकता, गोंयच्या इतिहासाचेर आसपाक शकता किंवा गोंयच्या कल्चराचेर आसपाक शकता. सेकेंड थिंग इज एनी युनिवर्सल सब्जेक्ट which is made by a Goan crew, Goan cast. So it could be, see, I am not very staunch believer की Goan film म्हळ्यार सगळं 100% गोंयकारूच आसपाक जाय म्हणून. You have to collaborate technically असो or as per requirement you have to collaborate with other people and you have to learn from them, you have to keep growing. So that's what I feel a criteria for Goan film. बट इफ यू टॉक अबाउट क्वॉलिटी आनी अदर थिंग्स जाल्यार हांगा एक इम्पॉर्टंट रोल येता जो कंटिन्युअसली आमचे गोवन फिल्म मेकर सांगीत आसा. पयरूय दिनेश भोसलेन काल 1-2 फिल्म मेकर्सांनी अशेंच आपलें ओपिनियन मांडलां की फॉर गोवन फिल्म्स टू ग्रो गव्हर्मेंट सपोर्ट इज स्ट्रॉंगली रिक्वायर्ड एट दीस पॉयंट ऑफ टायम. म्हाका सांग, आमी आतां गव्हर्मेंट सपोर्ट जाय आनी लोकांचेर घालता, लोक येवन पळयना, गोंयकारांनी पळोवपाक जाय. एज अ फिल्म मेकर तुवें केन्ना तरी म्हणलां आसतलें अशें की बाबा गोंयकारांनी येवन अपील केलां आसतलें गोंयकारांनी पळया. कितपत तांचेरूच डिपेंड आसपाक जाय आमी, गोंयकारांचेर आनी गव्हर्मेंटाचेर. क्वॉलिटी वायज आमी खंय कितें वयर सकयल हांवें अपील केल्या गोंयकारांक येवन पळयात म्हणून. एंड लव यू ऑल गोंयकार्स, बिकॉज म्हाका केन्ना हो प्रॉब्लेम जावना. लोक आयल्यात, आमचे गोंयकार येतात, फिल्म पळयतात
आनी उमेदीन फिल्म पळयतात एवरी टायम फक्त गव्हर्मेंटाक आनी लोकांक दोश दिवन चलपाना एज अ फिल्म मेकर आमी सी आय डोंट कन्सिडर माय सेल्फ एज अ गूड फिल्म मेकर बिकॉज आय हॅव नॉट कम फ्रॉम फिल्म स्कूल ऑर हांव चड कोणा वांगडा रावन शिकुना बट एट द सेम टायम आय फील की इफ समवन इज कमींग टू द थिएटर आपल्या बॉल्सांतले 200 रुपया मोडटा आनी पिक्चर पळोवपाक येता जाल्यार ताजे ते 200 रुपया वेस्ट जावपाक जायना तो येवन जर एन्जॉय जाता ते फिल्म पळोवन ताका जर कितें तरी तातूंतल्यान शिकपाक मेळटा ऑर एंटरटेनमेंट प्युअर एंटरटेनमेंट सुद्दां जर मेळटा न्ही जाल्यार डेफिनेटली लोक येतले आनी फिल्म पळयतले आनी हें जाल्लें आसा पयलीं खुबशे फिल्मांक लोकांनी येवन खूब प्रतिसाद दिला सो गोंयकारांक आनी परत परत फक्त सरकाराक दोश दिवनूय चलपाना बट येस हातून गव्हर्मेंटाचो आनी गोंयच्या फिल्म मेकर्सांचो आमचो कलेक्टिवली एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की वी डिलिवर समथींग गूड आय नो बिकॉज ऑफ अवर पॉप्युलेशन आमचे इकॉनॉमिकल कॅल्क्युलेशन जी आसा ताच्या खातीर वी हॅव सर्टन लिमिटेशन सो वी कांट गो अबाव सर्टन बजेट आनी ताका लागून मे बी वी आर नॉट एबल टू शो दॅट ग्रँजर बट डेफिनेटली वी कॅन टेल अ गूड स्टोरी एटलिस्ट सो दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट सो दीस वॉज स्वप्नील शेटकर आमचो गोंयाचो एक नामनेचो तुवें तशें म्हणलां पळय हेजो अर्थ असो की नॅक्स्ट टायम यू आर कमींग विथ समथींग गूड अँड बीग सो दॅट पीपल आर एंटरटेन्ड अगेन या सो येस थँक्यू स्वप्नील थँक्यू सो मच टेक केअर नमस्कार परत एकदा आमच्या वांगडा आसात आनीक अशेच फिल्ममेकर जेंच्यांनी बरी बरी फिल्मां दिली मोर तूं जावं ग्लोरी जावं अशी व्हडली व्हडली फिल्मां दिली प्लीज वेलकम सर जितेंद्र शिकेरकर वेलकम सर तुमचें कितें आसा ह्या वर्सा ना म्हजें कांय ना अंदूच्या वर्सा कांय ना 2 वर्सां फाटीं आशिल्लें डिकोस्टा हावस अंदूच्या वर्सा कांय ना अजून चालू आसा स्क्रीन प्ले बी चालू आसा पूण दुसऱ्या वेजेर ओके सो अंदूच्या वर्सा तयारी आशिल्ली पूण अजून जालें ना आमचें काम चालू आसा ओके जशी तुमची जी हिस्ट्री आसा म्हणजे फिल्मा बद्दल बरी बरी मुवीज तुमी दिली ग्लोरी जावं मोर्तू जावं म्हणजे जेंच्यांनी बरो असो ऑडियन्स कॅच केलो सो आज जेन्ना तुमी एक ऑडियन्स कशें येता किंवा प्रशंसक म्हणून येतात म्हाका दिसता सो नॉट इन दॅट डिरेक्टर हितून येना तुमी सो कितें म्हणपाचें तुमकां कितें दिसता आयचो हांव गोवन फिल्म्सा बद्दलूच उलयतां मुखेलपणान गोवन फिल्म्सा बद्दल कशें जालां की एक म्हणजे 10 वर्सां फाटीं मनोहर पर्रीकार जेन्ना CM आशिल्ले तेन्ना गोंयच्या कांय म्हणजे शर्माद रायतुरकार आसतलो हांव आसा राजदीप नायक आसा स्वप्नील शेटकार आसा दक्षा शिरोडकार अनेक आमी एक 7-8 जाणांचो आमचो ग्रूप आशिल्लो आनी आमी त्या वेळार फाटल्यान लागले सरकाराचें की गोवा सेक्शन जावपाक जाय कारण गोंयांत इफी जाता पूण गोंयच्या कलाकारांक मातशी मेळनाशिल्ली पिक्चरां खातीर इंडियन पॅनोरमाक सगळें सिलेक्ट जावंक शकना कारण 26 पिक्चरां फक्त सिलेक्ट जाता सो गोंयची पिक्चरां मागीर दाखयतले खंय तर गोंयांत इफी जावन जर गोंयची पिक्चरां जर भायल्या लोकांक पळोवपाक मेळची ना जाल्यार आनी कांय शक्यता दुसरो चान्सच ना आमकां फेस्टिवलाक धाडटले मागीर त्या फेस्टिवलाक सिलेक्ट जातलें की ना हेजेर सगळो प्रश्न आशिल्लो सो गोवा सेक्शन फाटलीं 10 वर्सां चालू आसा सो दर वर्साक 4-5 पिक्चरां येता केन्ना 2 येतात आतां कोविडा उपरांत तर म्हणजे 2021 जेन्ना आमचो डिकोस्टा हावस आशिल्लो म्हजो तेन्ना फक्त एकच फिचर फिल्म आनी म्हाका दिसता 4 शॉर्ट फिल्मां आशिल्लीं आनी अंदूच्या वर्साक 5 शॉर्ट फिल्मां आनी 2 फिचर फिल्मां आसात तर प्रॉब्लेम असो आसा की गोंयांत ज्या पद्दतीन आमकां प्रेक्षकांचो सपोर्ट मेळपाक जाय तो बिलकूल मेळना म्हणजे कसो जाला की एक पर्टिक्युलर लेवला मेरेन पिक्चर पळोवपाक येतात म्हणजे आमची तरी एक म्हाका हें आसा की 1 ते 1.5 लाख लोकांनी जर आज सिनेमा पळयलो गोंयच्या सरकाराचें हांव अनुदान सोडूनच दिया 1.5 लाख लोकांनी सुद्दां 200 रुपया ही तिकेट आसता तर 1.5 लाख लोकांनी जर येवन सिनेमा पळयलो जाल्यार प्रोड्युसराक जें कितें खर्च केला तितलें तरी तेजें रिकवर जातलें तुमी जशें म्हणलें की आतां संख्या वाडल्या मुविजांची एंट्रीज वाडल्या संख्या वाडप गरजेचें आनी कितें क्वॉलिटी वाडपाची गरज संख्ये बराबर पूण कशें आसा हांव तुमकां एक सांगता की देर आर 3 कॅटेगरीज कांय जे प्रोड्युसर किंवा डायरेक्टर आसात त्यांचो एक मोख आसता की ते दर वर्साक पिक्चर करतले ते नॅशनल एवॉर्ड किंवा इंडियन पॅनोरमा हे नदरेत धरून मागीर लोकांचे तकलेन तो घोळ जाता बेसिकली देर इज अ स्मॉल डिफरन्स इन थीन डिफरन्स म्हणपाक शकता देर इज अ कमर्शियल सिनेमा देर इज अ पॅरलल सिनेमा पॅरलल सिनेमा करतात तांकां राष्ट्रीय पुरस्कार मेळटात कमर्शियल सिनेमा करता तो फक्त तिकट खिडकेचेर सगळ्यांकच कितें सामको डोस घेवपाची उमेद आसना लोकांक कितें आसता की घटका भर म्हणजे विवंचनेंतल्यान वचून थिएटरा भितर बसले की 2 वरां तांकां मनोरंजन जाय आनी त्या मनोरंजनाच्या दृश्टीन जेन्ना सिनेमा करतात तेन्ना प्रोड्युसर कितें करता 60-70 लाख
1 करोड 1.5 करोड सुद्दां खात्या हांवें हेजे पयलीं केल्ले आसा तातूंतले एक प्रोजेक्ट तर 1.5 करोड मेरेन गेल्लो आसा. सो ते प्रोजेक्ट करतना प्रोड्युसराची अपेक्षा आसता की आपल्याक कितें तरी रिटर्न, कारण आमची अपेक्षा आसता की प्रोड्युसराक कितें तरी मेळचें, कारण तो आमचें तोंड पळोवन आमची स्टोरी पळोवन तो पयशे लायता, पूण ताका जेन्ना रिटर्न येना तेन्ना ताका प्रॉब्लेम जाता. आनी फाटलीं 6 ते 7 वर्सां जालीं आमची स्किमूय बंद आसा. म्हणटकीर ती स्किमूय स्टार्ट जावपाची गरज आसा. म्हणजे सरकारान आतां सरकाराच्यो कितें अडचणी आसा त्यो सरकाराकच खबर आसा, पूण सरकारा कडेन म्हजें नमळायेचें मागणें आसा की ताणें बेगीनचे बेगीन ही स्कीम सुरू करची, जेणे करून आमचे कडेन दिग्दर्शक बरे आसात, कलाकार बरे आसात, आमी बऱ्यांतलो बरो सिनेमा जगाक दिवंक शकतात. द ओन्ली प्रॉब्लेम इज दीट ताका 50% जर ते सरकाराचें जर अनुदान मेळ्ळें जाल्यार प्रोड्युसर घट्ट जातलो आनी तो कापास्ताद करतलो की ओके इतले तरी येता न्ही म्हगेले, हांव आनी घालता आनी पिक्चर करया. आजकालचो जो आतां सिनेमा जालो, मागीर टी व्ही आयली, म्हणजे नाटकां टी व्ही, आतांचो जो ऑक्टोपस आसा, ऑक्टोपस जाका म्हणटा हांव, हय OTT प्लॅटफॉर्म. बरोबर. सो जेन्ना OTT प्लॅटफॉर्माचेर इतके इंडिपेंडन्स आसून इतक्यो असल्यो मुवीज येता, हय, नॅशनल बरोबर. लेवल जावं इंटरनॅशनल लेवल, इवन स्टेट लेवलीच्यो जर मुवीज पावल्यो, हय तुमकां कितें दिसता आजचे जो फिल्म, आज तुमी आतां मुवीज पळयले आसले, गोवन फिल्म पळयले आसले, आमी खंय मॅच करतात? पळय मॅच करपाचो हांव अशें म्हणन की प्रत्येक दिग्दर्शकाची एक स्वताची एक पद्दत आसता की तो त्या पद्दतीन सिनेमा करता. सो इट इज नॉट रायट ऑन माय पार्ट की हांव कोणाचो तरी क्रिटिसायज करतलो म्हणटलो की ताजो सिनेमा कमी जाला आनी हाजो सिनेमा बरोबर जाला, किंवा म्हजो सिनेमा ह्या लेवलाचो आशिल्लो आनी हांवें गोंयच्या मॅक्झिमम कलाकारां बरोबर काम केल्लें आसा. तरेतरेचे म्हणजे मोर्तू जालो, मार्टीन जालो आसूं, डिकॉस्टा हावस आसूं, ग्लोरी आसूं, तेजे पयलीं उदय आसतलो. हांव कंटिन्युअसली फाटलीं 10 वर्सां काम करीत, गोंयांतच म्हजे 5 सिनेमा जाले. तेच्या भायर हांवें नॅशनलाकय काम केल्लें आसा. हांवें वेगवेगळ्या कलाकारां बरोबर काम केलां. सो सिनेमा करता आसतना हांव तें पळयना, हांव एकच पळयतां की सिनेमा गोंयचो आसा तो प्रेक्षक कितलो एन्जॉय करता, प्रेक्षक कितें करता, की म्हणजे आमचो खंयचोय दिग्दर्शक मेळ्ळो जाल्यार प्रेक्षकाची प्रॉब्लेम कितें आसा, तो येवन म्हाका म्हणटलो जितेन मेळ्ळो न्ही, बाजारांत हांव खंय प्रोजेक्ट दिवची पडटा. अरे तुगेलो तो पिक्चर मरे म्हाका पळोवपाकच मेळना, म्हाका CD दिता, आमी घरा कडेन मागीर पळयता. हो जो एप्रोच आसा न्ही, हें मराठी पिक्चराक म्हणना. मराठीचो प्रेक्षक जेन्ना मराठी चित्रपट महोत्सव जाता किंवा मराठी पिक्चर येता तेन्ना तो आयनॉक्साक 100 रुपया 200 रुपया 300 रुपया घालता आनीक येता. पूण तोच कोंकणी सिनेमा हांव आसत, स्वप्नील शेटकार आसात, बाकीचो कोणी दिग्दर्शक आसा तो मेळटा बाजारांत न्ही, ताका खांद्यार हात घालून तो इजिली एक्सेसेबल आसा. अरे मागीर दी मरे, आमी पळयतात मरे, तुगेलें आमी इतलें आयकलां फेसबुकाचेर थम्सअप, पूण थिएटरांत येवपाच्या वेळार थंड. आनी मागीर ती निमित्तां बेजिकली परिस्थिती अशी जाल्या की घरकी मुर्गी दाल बराबर, आनी कांय ना. एनिवे सर, थँक्यू सो मच, तुम्ही तुमचें मत मांडलें हांगा. वी आर जस्ट होपिंग दॅट तुमची नेक्स्ट इयर तुमची मुवी आसतली इफेक्ट. तुमकां तेच्या खातीर खूब खूब शुभेच्छा. देव बरें करूं. थँक्यू सर. थँक्यू. गोंयच्या सेक्शना खातीर खासा आनी एकटो आमचो गोंयचो फिल्म मेकर जाका म्हणटा, जाचें फिल्म गाथण हें म्हाका दिसता कोंकणी सेक्शना खातीर ओपनिंग फिल्म आसलें. स्वागत करूया राजेश कारेकर सर. नमस्कार. नमस्कार. स्टुडंटांचे स्वागत. थँक्यू. ओपनिंग फिल्म, हय, ओपनिंग फिल्म गाथण तुमचें आलेलें हाका कशें दिसता? गोवा सेक्शनान आमचें ओपनिंग फिल्म म्हणून गाथनाक सिलेक्ट केला तेच्यान आमकां खूब उमेद जाली, कारण आमी अपेक्षा दवरनाशिल्ली की आमचें फिल्म सिलेक्ट जातलें आनी त्या आमी ओपनिंग फिल्म मेळटलें म्हणून. सो आमच्या फिल्माचो डिरेक्टर जो आशिल्लो दिनेश भोसले ते खूब खूश जाले. ते म्हणपाक आपणें आमी एक्सेप्ट करनाशिल्लें. आनी स्क्रिनींग जालें, मागीर CMूय येयलो, ताणेंय स्तुती केली. सो खूब बरें दिसलें आमकां. आतां जेन्ना तुमी आतां फिल्म मेकर, आमी कितें केलां, जे आजून ह्या वर्सा जिंकले तेंचें नासलें सुद्दां न्ही, तांचे सुद्दां आमी विचारून घेतल्या. तुमची फिल्म आसले हांगा, तुमी दुसऱ्यांची फिल्मां पळयल्या. सो हांव तुमकां कंपेर कर म्हणिना, पण जो स्टँडर्ड गोवन फिल्माचो आसा वयर सरता. ऑफकोर्स सरता. आतां आमी गाथन जें पिक्चर केल्लें तें टॅक्निकल सायड आमी खंयच कमी करूनाशिल्लें. आतां शॉर्ट फिल्म आसून सुद्दां आमी कॅमेरा रेड वापरलेलो. टॅक्निकल टीम म्हणजे सावंड, मेकअप, DI, सावंड मिक्सिंग सगळें 5.1 बॉम्बे केल्लें. म्हणजे खंयच पयशां कडेन कॉम्प्रोमायज खंयच करनाशिल्लें. म्हणजे तुमी दर्जो विचारलो तो, म्हणजे फिचर फिल्माक जो लेवल दिता पळय तोच दर्जो आमी हे शॉर्ट फिल्माकूय दिल्लो. सो कमी अशें म्हणपाक शकना आमी. आतां बाकीच्यांनी कशी केली तेंचे बजेटा प्रमाणे केली आसतली, सो तेंचें आसतलें. पूण कशें आसता शेवटी जेन्ना तुमी इफीक जेन्ना पिक्चरां दाखयतात पूण त्या लेवलाचीच आसपाक जाय अशी दिसता पिक्चरां. आनी जे कोण सिलेक्ट करता तेंच्यांनी चिंतपाक जाय बाबा आमी कसलीं पिक्चरां सिलेक्ट करता तीं.
कारण ही पिक्चरां पळोवपाक वेगवेगळे डेलिगेट वेगवेगळ्या देशांच्यान येयल्ले आसता ते जेन्ना गोंयची फिल्मां पळयतले आनी म्हणटाले अरे ही गोंयची फिल्मां काय म्हणून तो ऑटोमॅटीक जी वायट दर्जाची आसा ती पळोवन म्हणटाली की तुमी अशी गोंयची फिल्मां करता काय म्हणून आनी ऑटोमॅटीक आमचो मागीर दर्जो जावतलो म्हणजे इतलो खर्च आमी जो घातना केलो तो एका पिक्चरा लागून वाट लागून वयता. बरं तुमचें कितें म्हणणें म्हणजे जशें म्हणटा तुमी अशें म्हणलें की जे ते आपल्या आपल्या कॅपेसिटी प्रमाण करता सो आतां हो जर दर्जो आमकां त्या लेवलार हाडपाक जाय जाल्यार तुमकां कितें दिसता कितें जाय कसली गरज आसा? प्रत्येक जाणाक आपले कुवेती प्रमाणे पिक्चर करपाचें आसता आनी तो आपल्या बजेटीन करता आनी ताणें करचेंय बीन तें फाल्यां सकाळ कमी बजेटीन बरो आउटपूट दिवंक शकता ना अशें न्ही पूण कशें आसता पिक्चर ते घालता केन्ना हेका सिलेक्शनाक घालता पूण जे सिलेक्ट करपी आसा तेंच्यांनी चिंतपाक जाय बाबा हें पिक्चर आमी हांगा इफीक दाखोवपाचें काय ना बरोबर न्ही. आमी फिल्म मेकर कशेंय पिक्चर करूंक शकता तुमी काडून हांगा खंय घालतले अशें ना न्ही इफीक तो मोठो प्रॉब्लम. आतां जो आपलो बजेट आहा त्या प्रमाणे पिक्चरां करता तांकां आमी ब्लेम करूंक शकना तांकां कोण भायल्या फॅन ते स्वताचे पयशे घेवन करता आनी आपले कुवती प्रमाणे करता पूण जेन्ना हांगा ते पिक्चर सिलेक्शनाक घालता तेंच्यांनी चिंतपाक जाय सिलेक्ट करतना बाबा ते गोंयचेच फिल्म खरेंच तितून प्रोड्युसर डायरेक्टर गोंयचे आसा आनी तेजो दर्जो खरोच दाखोवपाचो आसता. आतां काल 2 फिल्मां जाली तेका मोठें हें जालां बोवाळ जाला की बाबा ही फिल्म खरीच गोंयची काय म्हणून आनी तेजो दर्जोय पयल्यार अशें दिसलें की ही पिक्चरां गोंयची न्ही तशी सो असो प्रॉब्लम जाला. सो हें सिलेक्शन करता तेंच्यांनी पळोवपाचें करता तेंचें बाबा आमी तांकां कांय म्हणूंक शकना ते आपल्या दर्ज्या प्रमाणे करतलेच न्ही. सो हे आसले राजेश कारेकर तुमच्या ह्या फिल्मा खातीर परत एकदा कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां परत एकदा आमकां तुमचो टायम दिलो देव बरें करून थँक्यू सो मच थँक्यू सो मच थँक्यू. परत एकदा आनी एक गोंयचो कलाकार नामणेचे कलाकार समीक्षा देसाई. हाय समीक्षा. हाय कशें आसा? घट आतां कितें आमी सद्याक आतां गोंयचे जे फिल्म आसा ताजेर आमी विश्लेशण अशें करतात ओके सो गोवन जे आर्टिस्ट आहात तांचे डिरेक्टर्स आहात तांचे कडेन उलोवन म्हणजे आज जो गोंयचे फिल्माचो दर्जो आहा तो खंय पावला ह्या प्रश्नाचें आमी उत्तर सोदता. सो तुजें कितें म्हणणें? म्हाका दिसता आमचे गोंयकार हे दर्जो वयर व्हरीत आसा. आमी जे म्हणटाली की म्हाज्या टायमार टायम म्हणल्यार वेन आय यूज टू डू फिल्म म्हाका अशें दिसतालें की न्यू फेसीस पळोवपाक मेळत ना पूण आतां इतली यंगस्टर्स येता फुडें इतलें बरें दिसता पळोवपाक आनी बिकॉज आतां सगळें आमी इफी पुरतेंच न्ही बट हरशीं बी सोशल मिडियाचेर आमकां इतली फिल्म्स बरी प्रोजेक्ट्स पळोवपाक मेळटा. तुवें म्हणलें पळय नवे चेहरे इज इम्पॉर्टंट काय नवीन कितें तरी इम्पॉर्टंट? नवीन सगळे आमी फक्त आमी ते क्वॉन्टिटीत वाडयतले काय क्वॉलिटीचेर आमकां लक्ष क्वॉलिटीचेर म्हाका दिसता क्वॉलिटीचेर पयलीं लक्ष दिता आनी आतांय लक्ष दिवप चालू म्हणजे आसा जाता हळू हळू म्हाका दिसता आनी बरें पळोवपाक मेळटलें. हांवूच एक बरें प्रोजेक्ट म्हाका दिसता की लास्ट म्हाका 2-3 वर्सां फाटीं तुका पळयल्लें स्क्रिनीचेर कोवीड म्हाका दिसता ब्रेक हो कोविडा पुरतोच आसलो मागीर ताजे नंतर फिल्म्स अशें करपाक मेळूंक ना बट हय थ्रू थिएटर आय एम स्टील इन टच. ते म्हणल्यार थिएटर इज ओके दॅट इज अ बेस पण जेन्ना आमी फिल्म म्हणटा गोवन फिल्म म्हणटा तेजें स्टँडर्ड वाडोवपाक जाय. 70s जेन्ना आहले तेन्ना जी मुवी स्टँडर्ड आहलो तो सुद्दां मदीं खूब सकयल जालो म्हणजे तितको नासलो आमचो तो वाडोवपाक जाय जाल्यार म्हाका तुज्या सारक्या नामणेचे एक्ट्रेस किंवा एक्टर्स डायरेक्टर जे आसा हे मदले लेनीन जे आसले ते खंय तरी गायब जाल्यात. तेंच्यांनी परत मदीं एक तो असो आसतात न्ही तो एक वायट पॅच मागीर बरो मागीर तशें म्हणून म्हाका दिसता की एवरी वन शूड ट्राय ओके आनी म्हाका दिसता आतां परत इट इज स्टार्टींग परत सुरू जाता. अशें दिसना की आतां जे पळय नवीन येतात 100% तांचें स्वागत आसा तेंच्यांनी ट्राय करपाक जाय पण ताका गायड करपाक जो मदलो स्लॉट जो आतां आमी घरा बसला तो भायर सरपाचो अशें दिसता तुका? ऑफकोर्स सरपाक जाय पूण ताका ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक जाय न्ही. तशेंच बरें कितें तरी म्हाका अशें फाल्यां दिसलें की हांव करपाक शकता हो प्रोजेक्ट खरोच बरो आसा खरोच सुंदर आसा जाल्यार ऑब्वियसली हांवूय फुडें सरतलें हांवूय काम करतलें आनी अशेंच करून मे बी नवी जी भुरगीं येता तांचे बरोबर काम करपाक आमकांय मेळटलें आमकांय तांचे कडच्यान शिकपाक मेळटलें आमचे कडच्यान ती कितें तरी आमचो पयलींचो एक्सपिरियन्स आनी घेवन. सो इट इज जस्ट दॅट ऑपॉर्च्युनिटी जी जाय बरी ऑपॉर्च्युनिटी जाय ती खंय तरी एट प्रेझेंट मातशी कमी आसा. आनीक हां म्हणजे फियर म्हणू शकता ताका आमी OTT प्लॅटफॉर्म मुवीज ज्यो आसा आमी आतांच आमच्यो मुवीज ज्यो आसा स्टँडर्ड आतां वाडयता म्हणटा आमी पण कम्पेर्ड टू OTTs एनक्रोचमेंटूच म्हणटलो ताका इतको वायड स्प्रेड जाला त्या स्टँडर्डाक मॅच करपाक आमी कितें करूं शकता काय म्हण इज दीस OTT प्लॅटफॉर्म म्हणजे आमचें जें वाडटें जें आतांच वाडटा स्टँडर्ड ताजेर एनक्रोचमेंट करता काय कितें किंवा ताका इफेक्ट करतलें काय कितें आमकां हय गोवन फिल्म्स
पळय म्हाका कितें दिसता सांग की आमी जें कितें करता एट प्रेझंट वी आर रियली ट्रायींग आवर बेस्ट ओके आनी म्हाका अशें दिसता की आमी जितले आनी बरें बरें करतली ओके आमी OTT पर्यंत पावपाक शकता वी कॅन गीव दॅट गूड प्रोजेक्ट तशी आमची मुवीज आसा थोडे म्हाका OTTचेर आसा थोडे हय at आसा present ऑफकोर्स आसा ऑफकोर्स आसा आनी म्हाका दिसता ती खरीच म्हळ्यार एवरी वन इज लायकींग इट कळ्ळें सो फक्त कितें आसा की आमी फुडें सरपाक जाय की हय आपल्याच्यान जातलें फाटीं सरून आमी वी वोंट बी एबल टू प्रूव आवर सेल्स Correct, रायट correct. सो म्हाका अशें दिसता की आमकांय बरे ऑपॉर्च्युनिटी मेळटले आनी आमी ट्राय करपाक जाय दॅट इज इम्पॉर्टंट थँक्यू सो मच Thank आनीक जशें आमी वता तेन्ना म्हणटा तुका जशें 2 वर्सां किंवा 3 वर्सां तुका आमी मिस केलें आय एम जस्ट होपींग दॅट नेक्स्ट इफ तूं आसतलें मुवी शुअर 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 म्हाका खरीच खूब उमेद आसा आय प्रे की आय गेट एन ऑपॉर्च्युनिटी आनी आमी फुडल्या वर्साक शुअर मेळया येस ऑल द व्हेरी बेस्ट थँक्यू सो मच थँक्यू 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 थँक्यू